स्वर्गीय ब्लेसिंग टाइम मुखार मोगाच्या बाबा आणि बहिणीनो ऑक्टोबरची 30 तारीख ब्रेस्तर 2020 आणि 5 दिसपट्ट्या मिसाची वसपा आणि कीर्तन. आज आम्ही भगवंत मरिया तेरेजा कार्मेलित मात्र हांचे स्मरण करता. तशेंच शिकपा संवसाराचो जुबलीव आचरण करता. पयले वर्सा रोमकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले अध्याय 8 वळ 30 आनी 1 तावन. बाबा भयणीनो, जर देव आमचे पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? आपल्या काशा पुताक सयत बाकी दवरिनासता आमा सोमेस्तां पसो ताका सोडून दिल्लो देव आपल्या पुताच्या ह्या देण्या सवे हेर सगळे आमकां दिनासतना कसो रावात? देवान विंचलेल्या विरोध पिर्याद हाडटलो कोण? ती नितीवंतपण देवच फैसाल दिता, तर तांकां गुन्यांवकार करूंक कोणाक तांकात? क्रिस्त जेजू मेलो, जिवान जाला, देवाच्या उजव्याक बसला आणि आमचे पसत विनंती करता. अशें आसता कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातान वेगळी करतलो? कश्ट वा अडचणी, दगदवणी, खाणा जेवणाचो वा नेसनाचो तातवर, आपाय वा तालवार पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. तुजे पसो दिसान दीस मरणाक आमकां तयार करतात, कातरूंक व्हरतात त्या बोकऱ्या बरी आमकां लेखतात. जाल्यारय ह्या सर्वांती जाणे आमचो मोग केला ताचे मरिफात आमी संपूर्ण जैत जोडटा. कित्याक इतले हांव खंडीत जाणा, मरण जावं जिवीत जावं, देवदूत जावं, सैमवर्त्यो सक्त्यो वा पदव्यो जावं, आतांचो काळ जावं, फुडलो काळ जावं, अंतराळ जावं, पाताळ जावं, कोणीय जावं, कितेंय जावं, जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमयातय आमकां मेळिल्ल्या देवाच्या मोगातान आमकां वेगळी करूंक शकचे ना. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुज्या मोगा पसत म्हाका निवार सर्वेस्परा, तुज्या नांवा पसत म्हजे कुमकेक ये सर्वेस्परा. तूं दयाळ मोगाळ देखून जा तूं म्हजो राखणो, कित्याक हांव गरजेवंत आनी दुबळो आनी म्हजे भितर म्हजे काळीज कळवळटा. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, पाव म्हाका, तुज्या मोगा पसत सांबाळ धर म्हाका. तुजो हात हांगा आसा, तुवें हें केलाय म्हूण मनीस जाणा जावं सर्वेस्परा. म्हज्या वंठांनी सर्वेस्पराक व्हडल्यान दिनवासता. लोकांच्या जमतेन हांव ताका वाखणटा, कित्याक तो दुबळ्या धाकट्यांच्या बगलेक रावता. मरणाचे फर्मान मारतल्यांच्या हातांतलो तो तांकां निवारता. श्लोक. तुज्या मोगा पसत म्हाका निवार सर्वेस्परा. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. सदैव जावं सर्वेस्पराचे नावी येता तो, शांती, सर्गी आणि महिमा आणि उन्नती, अति उन्नती. हालेलुया. सान लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 13 वळ 30 आनी 1 तावन. त्या दिसांनी थोड्या फारिसेवांनी जेजूस येवन म्हळें, हांगासर तूं भायर सरून वच, कित्याक हेरोद तुका जिवेशी मारूंक सोदता. जेजून तांकां जाप दिली, वचा आनी त्या कोल्यांक अशें सांगा, पळय आज आनी फाल्यां हांव देंवसार चडयता आनी पिड्या शिड्या घुवन करता, पूण तिसऱ्या दिसा हांव म्हजो शेवट जोडटलो. तरी पूण आज, फाल्यां आनी परवा म्हजे वाटेन हांव चलत रावच जाय, कित्याक एक प्रवाद्यान जेरुसलेमा भायर मरूंक जायना. ए जेरुसलेमा, जेरुसलेमा, प्रवाद्या तूं जिवेशी मारताय आनी देवान धाडलेल्या दुतांक फातरायताय. एक कोंबी आपल्या पिलांक पाकाट्या भितर एकठांय करता, तशें तुज्या भुरग्यां एकठांय करूंक कितलेशे फावटी हांव आशेलो, पूण तुवें म्हाका सोडलें नाय. पळय तुजें देवाळ, देवान तें सांडलां. हांव तुमकां सांगता, सर्वेस्पराचे नावी येता तो सदैव म्हूण तुमी म्हणासर ह्या फुडें तुमी म्हाका पळोवची नात. देवाचे उतार हे. वखणी तुका क्रिस्ता.